देवा गुण्यापासून उडून पातकाचे गोतवो माखाने तुतुको रेबातलो कर्मका निर्मूल करून नवो मोसो गुण्या करूच आयसो करून घेता सदांच मोचे पातोक मोचे मुखार ठेवता. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बाबा भयणीनो, देवान आमकां उतरां दिल्यात, ताचे वरवीं आमी दुसऱ्या लागीं उलयता, आमच्या काळजांतले आनी मनांतले आमी दुसऱ्यांक सांगता. तेच बरोबर देवान आमकां कुरण्यो दिल्यात, जांचे जें कितें आमी सांगता उलयता ताची आमी गवायकी दिवंक. कुरण्यो उतरां परस अदीक मजबूत, कित्याक तातूंतल्यान आमचें खरेलें जिवीत आनी चाल घडटा. देव आज आमकां उतरांची चालींतल्यानूच न्हय पूण कुरण्यांच्या बळांतल्यान जिवंक आमकां आपयता. पेद्रू आनी जुदासा मदें अंतरीच एकडो उलयलो पूण कुरण्यांनी घोडे तीर रावंक चुकलो, पूण मोगाच्या विस्वासान तो वाडलो. आमी आमच्या जिवितांत जायते फावट आमी कुरण्या वरवीं आनी उतरां वरवीं आमी दुसऱ्यांक पुजवून दिल्या, दुसऱ्यांक बरें केलां. आमी आमची बरेपणां देवाक भेटोवया आनी आमच्या असोकतायेक लागून घोडे आमी उतरांनीच दुसऱ्यांक बलोवपी जाल्या. कुरण्यांनी आमी हारल्या. असल्यो आमच्यो चुकी ओळखून देवा लागीं एकामेका लागीं बक्षणे मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत भाग्यून सदांच आंकवार मारे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. प्रार्थुया. सर्व पदवेदारा सासणाच्या देवा, जेजूच्या कोश्टा मरणाचो समारंभ फावो मोरान करून तुझे भोगसणे आमी जोडूंक पावूं. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. जुव्यानो, म्हजें आयकून घेयात. पयशिल्ल्या लोकांनो, म्हाका चीत दियात. हांव जल्मुचे आदीं सर्वेस्परान म्हाका आपयलो. म्हज्या आवयच्या कुसव्यांसून ताणें म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो. तोरसादी सारकें ताणें म्हजें तोंड केलें आनी आपल्या हाताचे सावळेंत म्हाका लिपयलो. ताणें म्हाका पाजलोल्या बाणा सारको केलो आनी आपल्या पोट्यांत लिपोवन दवरलो. ताणें म्हाका म्हणलें, तूं म्हजो चाकर, तूं म्हाका वडवीक हाडटलोय. पूण हांव असो चिंतालों, हांव निर्फळी वावुरलो, बेश्टोच हांवें सगळो म्हजो जोरयलो. तरी आसतना सर्वेस्वर म्हजें होक सांबाळटालो आनी देवाच्या हातांत आसलें म्हजें इनाम. सर्वेस्वराच्या दोळ्या मुखार म्हाका मान मेळ्ळो. म्हजें बळ म्हणल्यार म्हजो देवूच. हांवें ताची सेवा करूंक, जाकोबाक ताचेशी परतून हाडूंक, इस्रायल परजेक नव्यान ताका एकठांय करूंक
म्हज्या आवयच्या कुसव्यान सर्वेस्परान म्हाका आकारलो. तर होच सर्वेस्पर म्हाका आतां म्हणटा, तुवें म्हजी सेवा जाकोबाची कुळां नव्यान उपजयल्यार पुरोना, इस्रायलाच्या उरलोल्या लोकांक परतून हाडल्यार पावना, पूण प्रितुमेच्या शिमा पर्यान म्हजी सोडवण पावचे खातीर हांव तुका राष्ट्रांचो उजवाड करतलो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो, म्हजें ओंठ तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. सगलीं म्हणुया, म्हजें ओंठ तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. तुका शेरोणां येता सर्वेस्परा, म्हाका कदींच फटोवंक दिवं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका सोडय, म्हाका निवार, म्हाका चीत दिव नायक, म्हजें तारण कर. जबाब, म्हजें ओंठ तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. सर्वेस्पर म्हजें खडप जा, म्हाका आसरो दी, म्हजो किल्लो जा, म्हजो जीव राख. तूं एकलोच म्हजें खडप, म्हजो किल्लो. देवा म्हज्या नश्टाच्या हातांतलो म्हाका निवार. जबाब, म्हजें ओंठ तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. दोनया तूं एकलोच म्हजो बोरमासो, म्हजे तोरणे पिरायेतावन तुजेरूच म्हजो विस्वास. जल्मातावन तुजेरूच पातयेवन आयला, आवयच्या कुसव्यानसून तूं म्हाका राखताय. जबाब, म्हजें ओंठ तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. म्हजें ओंठ तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. दीसभर तुवें केल्ली सोडवण गाजयतलें. देवा, म्हजे तोरणे पिरायेतावन तूं म्हाका शिकयत आयलाय. आजून पर्यान तुज्या अचर्याचें हांव वर्णन करीत आसां. जबाब, म्हजें ओंठ तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. उद्गार. नोमान आमच्या राया, तूं बापाक खालतो जालोय. शांत मेंढऱ्यांक मारूंक व्हरतात तसो तुका खुर्सार मारूंक व्हेलो. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. जुवाबां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेवणाक बसलेले आसतना जेजू कोंती बरी जालो आनी हाची गवाय दिवन ताणें म्हळें, हांव तुमकां सत सांगता, तुमचे भितरलो एकलो म्हजो घात घेतलो. तो कोणाची खबर करतालो काय म्हूण दुबावून शीस एकामेकाक पळोवंक लागले. ताच्या शिसा मदलो एकलो जेजू मूग करी तो देखून शिमा पेद्रून खुणा करून ताका म्हळें, तो कोणाची खबर करता. ताणें आपली तकली जेजूच्या होड्ड्यार बागावून ताका म्हळें, सायबा, तो कोण? जेजून परतीपाड केलो, जाका उंड्याचो कुडको बुडोवन दितलो तोच तो. आनी उंड्याचो कुडको बुडोवन ताणें जुदासाक, सिमा इस्कारियोताच्या पुताक दिलो. उंड्याचो कुडको घेतल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो. जेजून ताका म्हळें, तूं करूंक वेताय तें बेगीनच कर. कित्या पासत ताणें अशें ताका म्हळें हें जेवणाक बसयल्ल्या दुसऱ्या कोणाकूच समजूंक ना. जुदासा लागीं पंक्तीची गांठ आसली देखून परबेक आमकां गरजेचें तें घे वो गरिबांक कितें घाल अशें जेजू ताका म्हणटा म्हूण कांय जाण तांचे मदले समजले. म्हणटच उंड्याचो कुडको घेतल्या उपरांत तो रोखडोच भायर सरून गेलो. रात जाल्ली. तो भायर वेतूच जेजून म्हळें, आतां मनशाच्या पुताक महिमा मेळ्ळी आनी ताचे सवें देवाक महिमा मेळ्ळी. देवाक ताचे सवें महिमा मेळ्ळी जाल्यार देवूय ताका आपणा सवें महिमा दितलो आनी रोखडोच ताका महिमेवंत करतलो. म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्यांनो, आनीक थोडोच वेळ हांव तुमचे सांगाती आसा. तुमी म्हाका सोदतल्यात, पूण जशें हांवें जुदेवांक सांगलां, जंय हांव वेता थंय तुमच्यान आतां येवंक जायना. सिमा पिद्रून ताका म्हळें, सायबा, तूं खंय वेताय? जेजून परतीपाड केलो, हांव वेता थंय आतां तुमी येवंक जायना, पूण मागीर तूं येतलोय. पेद्रून ताका विचारलें, सायबा, कित्याक हांव तुज्या फाटल्यान आतां येवंक शकना? तुजे पासत हांव म्हजो जीव दिवंक तयार. जेजून जबाब दिलो, हय, म्हजे पासत तूं जीव दिवंक तयार आसाय? हांव तुका सोत सांगता, कोंब्यान सात घालच्या आदीं 3 फावटी
तूं म्हाका नाकारतलोय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे आयचे केरीत भाशेन शुभ वर्तमान आमचे मुखार दोगांची चाल व दोगांक मनशांक दवरता. पयलो म्हळ्यार जुदास आनी दुसरो म्हळ्यार सिमोन. दोगूय मनीस जेजूचे शिश्य हें तांचें एक सारकेपण. तरी पूण तांचे मदें वेगळेपण आसा. एकल्यान जेजूक नाकारलो आनी दुसऱ्यान जेजूचो घात घेतलो. पेद्रू सुदोडायन उलोवपी मनीस, तोंडांत येता ती उतरां सुदोडायन सांगता, पूण आपले असोकतायेंत तो पडटा. जुदास उलयना चड, पूण ताची चिंतनां वेगळीं आनी ताच्यो करण्यो तितल्योच मजबूत. पेद्रून जेजूक नाकारलो, पूण जेजू सोबेन ताचो विस्वास ताका आनी जेजूचो मोग ताका जेजू सोबेन दवरता आनी हाका लागून जें कितें आपणें केलां तें आपूण ओळखून घेता, आपूण रडटा आनी जेजूशी येता. जुदास जेजू सोरशिल्लो पयस गेल्लो, ताणें ताका विकलो आनी ताणें आपलें जिवीतूय वायटाक विकलें. दोग मनीस वेगळ्यो चाली, एकाच गुरूचे शिश्य. दोगांयकूय तितलेच सैग आसले. दोगांयनी जेजूचें उतर आयकल्लें. दोगांयनी आपणाकूच जेजू बरोबर रावून आपली आकारणी करूंक दिली. दोगांयनी जेजून दुसऱ्यांक कशें बक्षिलें, दुसऱ्यांक बरें केलें आनी पेखयलें हें पडयल्लें आनी अणभवलें. पूण तांचेर ही हो आकांत आनी गोडी आयली तेन्ना फकत पेद्रू आपुणूच देवाचें बरेंपण अडकता आनी जेजूच्या काळजा मेरेन वचून जेजू सोबें परतून एकठांय एक जाता. आमी आमच्या जिविताचे चालीन जायते पावट घोडे पेद्रू भाशेन जाता. आमी उलोवपीच, सुदोडायन आमी उलोवपी, पूण खरी तपासणी येता तेन्ना आमी हालता आनी आमी पडटा. आनी हाचें शुभ वर्तमान आमकां सांगता, आमी पडप हें तितलें वायट न्हय, पूण आमी पडटा तेन्ना उठोन आसतना रावता आनी जाचे सोरशी आमी वचूंक जाय जेजूशी, आमी ताचे सोरशी जर पावना हें की वायट. जुदासान तें केलें. जुदास पडलो, पूण ताणें जेजूक पडून आपलें उठचें केलें ना आनी तो आपले जिविताची वाट सांडलो. पेद्रून जेजूक पडयलो, तो जेजूशीं गेलो आनी तो जालो पवित्र सभेचो फुडारी. आमी हे पवित्र सातोड्यांत आसा तेन्ना आमी आमच्या जिविताचेर दिश्ट घालुया. ह्या दिसांनी आमी हे म्हत्वाचे गूट आमचे क्रिस्ती भावार्थाचे आमी समारंभ केल्या. आमी जेजूचेर दिश्ट घालून चलुया, ताच्या काळजा मेरेन पावुया. ताच्या कोश्टांनी आमचे धाकटे धाकटे कोश्ट आमकां ताचे पवित्रतायेन भितर सरूंक आमंत्रण करतात हें वळखून कोरीं क्रिस्तांवांक कशीं विस्वाशी ताची शिसांक कशीं जिवुया आनी जिविताच्या आगोळ्यांनी लेगून ताचेच चोरी रावंक आमी शिकुया. आमी गीत घेवया C6. बागेंतल्या फुलां मोते रानांतल्या कोणींतल्या दातू मोदे ईश्वरा सोदलें देने
Jesuच्या काळजा सोवे बेटय तो काळीस मोचे Jesuच्या काळजा सोवे बेटय तो काळीस मोचे म्हज्या भावा भयणीनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार प्रमाण मागा हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं दयाळ बापा तुज्या कुटुंबाच्या बलिदानाचेर तुजी काकलुतीची दिश्ट का कोश्ट सोसून आमचे खातीर मेल्ल्या जेजू कडेन गुटा रुपान आमी आतां एकवट्टा हो एकवट दिसान दीस वाडोवन आमच्या पुनर्जीवनपणाचे दिसा संपूर्ण जावं म्हूण मागता तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी शासनाच्या देवा सर्व कडेनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो ताचे जिवीत दितोल्या मरणाचे आनी वैभवी पुनर्जीवनपणाचे भोव पवित्र दीस लागीं पावले सैतानाच्या गर्वाचेर ताणें जैत वेले आनी आमचें थारोवन ताणें केलें ही वर्तीं गोडितां सडवणींची आमी भक्तीन समोर उमता ह्या दिसांनी देखून जेजू वरवीं देवदूतांचो दलबार संतोशान बरोवन तुजे मुखार नेरून तोरीन तुका वाखाणटा सरकार तांचे वाखाणणेक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती परगोडटा पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं सर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान उंच सर्गीं तुका सय सय सर्वेस्पराचे नांवीं येता ताका जय उंच सर्गीं तुका सय सय बापा खरोच पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जो तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपले शिसांक दिलो आनी म्हळे ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे बसत समर्पणची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्च घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपली शिसांक दिली आनी म्हळे तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्च नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हें म्हज्या उगड्या साकुराक आमी तिसरो उद्गार म्हणून भावार्थाचो गूट परगटुया तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडिल्लीं सुमया संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत जेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापाक फिलिप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर
तांकां आनी तुजे इश्टागतीत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भाग्यवन तुजे भाग्यवन धरून दिता आनी सोद काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां मांडली. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच Jesu वरवीं, त्याच Jesu सांगाता, त्याच Jesu थंय, पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. जेजू आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकवलें प्रार्थना धीर घेवन आमी बरोबर म्हणुया. आमचे बाबा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून जिवितान सोंस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान उतरेकता. तर आमकांचे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदूतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेयता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रतिमोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सुमया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी शेंग वेता ती आमचेर जोडटी आनी कास साडी नासा पूण तुजेच काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकी आनी वखद दी. ही देवाची शेळी हो जिवो जेजू जो सोगटांक आमकां आपलो मोग दिता आनी आपणा चडशें थिरायन रावूंक आमकां आमंत्रण करता. हो जेजू आमच्या काळजांत येता ताका शेंग तर जाल्यार ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन.
आपल्या खाशा पुताक लेगून देवान वाटावंक ना पूण आमाचो मेस्तां पासत ताका सोडून दिलो. प्रार्थुया. कोण बडे बापा, आमच्या आत्मीक उदार पसोडांक तूं आमकां जेजूचें मांस आनी रगत दिताय. हे सुडबुणीचें देणें घेवन आमी आतां दादोशी जाल्या. ताचे वरवीं स्वर्गार तुज्या सासणीक जिवितांत आमकां वांटो दी म्हूण मागता. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. आमी गेल्ल्या आयताराक ह्यो आमी हे 3 दीस आमी सेवा धर्म करतले आमी इंटरएक्टीव करतले म्हूण आमी गमयल्ले. आनी हातूंत आमी मडेडे आमी तुमकां वॉट्सॅपाचेर गमयतल्या. आमी ह्या दिसांनी 3 दीस आमी एक तोस्त, एक जार उदक घालून, एक तुवालो आनी फुलां व फुलांच्यो पाकळी तयार दवरच्यो. तशेंच एक क्रिस, एक मोठी वात, मागीर घरांत आसा तितले वांगड्यांक धाकट्यो वाती, एक धाकटें 1.5 इंच पेपराचें काळीज, धूंप ह्यो वस्तू तयार दवरच्यो. त्यो केन्ना आनी कश्यो उजार करच्यो त्यो आमी तुमकां सेवा धर्म जाताना आमी गमयतल्या. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. जेजूक चिटकून रावून आनी ताचेर विस्वासून जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. कोरोना व्हायरस पिडे खातीर व पिडे आड मागणें. सर्व पदवेदार आनी काकूचारा देवा, तुज्या आख्या रचणेचो तूं मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेक लागून घोष्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना करता तें तूं कोनवाळेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा तुज्या हाताखाल हाड आनी तुजे पुदवेन ती काडून उडय. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनच पेकय आनी तांच्या गोरजांक आनी तांच्या गोरच्यांक फावो तें बळ दिवन हे परिस्थितींत तांणी बरे थाराव घेवंक तांकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भर. वैजांक, नर्सिंग आनी हेर जीं ह्या पिडेवंतांची सेवा करतात तांकां तूं हे पिडेंतलें राख आनी सांबाळ. आमच्या सरकारी वडिलांक आनी बूक करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीन पावलां मारूंक तुज्या जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमी गीत घेवया I5. हांव तुजो इबाड्यो मोची वाट पळयत आसलोय. मोचे पापण उपकार दया कालसान विसरलोय. हांव तुजो इबाड्यो मोची वाट पळयत आसलोय. मोचे पापण उपकार दयाल कालसान विसरलोय. गोर सोडून हांव वेचूना तुजी